गुड मॉर्निंग सगळ्यांक. ऑर्गन डोनेशन इनिशिएटिव्ह आमच्या काँग्रेस ब्लॉक आणि आमचे सिद्धेश कलंगुटरान घेतला पळय. ॲक्च्युली एक माझ्या मायंडान येयलें फादर्स डे की म्हाज्या बाबा खातीर कितें तरी करतलो जे करून सगळ्या सोसायटींक फायदो जातलो. आनी एक म्हाजे सडनली एक आयडिया येयली की ऑर्गन डोनेट करपाक. म्हाजो बाबाय सोशलान आसलेलो, सोशल एक्टिविटीज करतालो, म्हाजे काका आसलेलो, म्हाजे कजन आसलेले. हे सगळे गुण आमचे कडेन आसलेले आनी खंय तरी जेन्ना जितो आसतनाच सोसायटी कडेन पावता अशें न्हू. जेन्ना तूं मरण जाता तेन्नाय खंय तरी लोक याद करतात. सपोज हांवें म्हाजें ऑर्गन दिलें, एक 8 जाण लोकांक फॅमिलीक फायदो जावंक शकता, कोणाच्या बापायक फायदो जावंक शकता, कोणाच्या आवयक फायदो जावंक शकता. फाटींच आमी GMCन गेल्लेले, कितलेशे लोक किडनी खातीर 1.5-2 वर्सां क्युआन आसा आनी लोक सफर करतात. पयशाकार मनीस किडनी कोणाक कशी करून एडजस्ट करूंक शकता. नॉर्मल लायफान हें जायना, हें पॉसिबल ना. ताका लागून हो इनिशिएटीव घेतला. हांवें म्हाजे पॉलिटिकली आसात पूण हांव सोशल लायफान चड आसल्या 20 वर्सां सोशल लायफान आसल्या कारणान म्हाकाय दिसलें की म्हाका म्हाजें ऑर्गन डोनेट एक इनिशिएटीव करचो. तसोच म्हाका म्हाज्या ब्लॉकान साथ दिलो आनी आयच्या दिसान 35 डोनर्स आमकां येयलेले आसा. हांव मागतां वास्कोकारां कडेन तशेंच फूल गोंयांक की हो इनिशिएटीव तुमी डिस्कस करपाक जाय घरान. हो इश्यूज डोनर तरूच आमी खंय तरी हे एक्टिविटीज फुडें करूंक शकतले. हांव मागतां गोंयकारां कडेन आनी आमच्या तालुका कडेन तशेंच गोंयकार की हो इनिशिएटीव तुमी फॅमिली कडेन डिस्कस करपाक जाय. तेन्नाच खंय तरी हो प्रॉब्लम सॉल्व जावंक शकतलो. खुबशे लोक भियेतात, हितूर भिवपाची कांय गरज ना. तुमी डिस्कशनाक हाडात. आमी जेन्ना वयतात आमी म्हटल्यार डेथ जातात तेन्ना तुमच्या फाटल्यान एक 8 जाण खंय तरी एक खुशालकायेन जगोंक शकतात. हेंच तर लायफ. देव बरें करूं. थँक्यू. आमच्या नंददीप राउतान हे एक बऱ्यांतली बरी गजाल ऑर्गनायज केल्या, ते ऑर्गन डोनेट करपाचें. ते जशें हांच्यांनी म्हटलां पळय 8 लोक, एक मनीस 8 लोकांचे जीव वाचोवपाक शकता. ही खरेंच बऱ्यांतली बरी गजाल आसा आनी हें आमकां राउताय थ्रू नाल्यार आमच्या हे सगळ्या ऑर्गनायज थ्रू कळ्ळें. सो हांव लोकां कडेन अपील करतां की हांच्यांनी फुडें येवन अशेंच ह्या बऱ्यांतल्या बऱ्या कामाक हातभार लावपाचो आनी हे फुडें व्हरपाचें. थँक्यू. ऑर्गन डोनेशन आमी हे इनिशिएटीव आतां स्टार्ट केला आनी ते इनिशिएटीव लोक फुडें सरना कित्याक लोकांक भंय दिसता की इफ एट ऑल म्हाजें लायफ तर डेंजरान आसा आनी डॉक्टराक खबर आसा की हांव तर ऑर्गन डोनेट करता जाल्यार डॉक्टर म्हाका वाचोवचें ना. सो ताका लागून लोक फाटीं सरता. सो आय अर्ज पीपल की अशें भिवपाची कांय गरज ना कित्याक ऑर्गन डोनेशन डॉक्टर इज देर टू सेव लायफ. ओके, सो डॉक्टर तर लायफ सेव करता, दे वील नॉट टेक एनीवन्स लायफ. सो ऑर्गन डोनेट केले 8 जाणांचे एक्टिव मनीस 8 जाणांचे लायफ सेव करता. सो आय अर्ज पीपल तुमी येयात आनी तुमी तुमचें ऑर्गन डोनेट करा. थँक्यू. आयज वास्को ब्लॉक काँग्रेस कमिटीच्या खाला आणि आमचे वास्को काँग्रेसचे लिडर बाब नंददीप राऊत यांचो ऑर्गन डोनेशनाचो जो इनिशिएटीव आसलो तो आमी फुडें व्हरतना आमकां खूब खुशी भोगता. सांगचें म्हणल्यार आयज सगळ्यान व्हडलो दान जर मनशान करपाक शकता जाल्यार तो आसा तेचो ऑर्गन. आणि हे सगळे कडेन मानलें जाता. सो आयज एक मनीस समज पळोवपाक गेला जाल्यार एक डोनर 8 जीव वाचोवपाक शकता आणि ह्या ऑर्गन डोनेशनाच्या माध्यमा थ्रू. एक सारकी दुखद नाल्यार एक सॅड गजाल ही आसा की आमचो देश सगळ्यान चड पॉप्युलेटेड देश आसा इन टर्म्स ऑफ पॉप्युलेशन कंपेर्ड टू एनी अदर कंट्री इन द वर्ल्ड. तितून म्हळ्यार एक दुखाची गजाल की फक्त 4,80,000 सुमार आता रेजिस्टर्ड डोनर्स आमच्या कडेन आसा. सो ह्या माध्यमा थ्रू हांव लोकां कडेन अर्ज करता की ऑर्गन डोनेशन म्हणल्यार कितें आनी तेजो
तेजो महत्व कितें, तेजो इम्पॉर्टन्स कितें, तेजो प्रोसेस कितें आनी तुमी हें केलें जाल्यार कशें लोकांक हेल्प जातलें तें तुमी पयलीं समजून घेवचें आनी हेज्या माध्यमांतून हांव लोकां कडेन अर्ज करता की तुमी येवन फुडें आपले ऑर्गन डोनेट करपाक फुडें सरचें. हे तुमी आमच्याच माध्यमां थ्रूय करपाक शकता. आमी आतां वास्कोन जमलेले आसा आनी वास्कोच्या खूब जाणांनी आतां जवळपास 35+ लोकांनी सद्या पर्यंत ऑर्गन डोनेशन केलां आनी हें आमी फुडें व्हरपाक सोदता. सो तुमकां समज आनी कितें विचारपाचें आसा, कितें खबर कळपाचें आसा, तुमी आमचे कडेन डायरेक्ट कॉन्टेक्ट जावपाक शकता. नाल्यार तुमी सोटो म्हणल्यार स्टेट ऑर्गन एंड टिश्यू ट्रान्सप्लांट ऑर्गनायझेशन जे GMCन आसा तेजे कडेन करपाक शकता. तुमी थंय वचून तुमी ऑनलायन ट्रान्सफर करपाक शकता. पूण जाता इतल्या लोकांनी फुडें येवचें आनी ह्या कार्याक हातभार घालचो हें हांव मागता. थँक्यू.